हॅलो अँड गुड मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळींनी बरी असतेली म्हणून. आणि आम्ही बरी हायचे आहे गाईज. हा स्टीफन गेला कामाक आणि आता हांवूय वयता आणि भायरचे क्लाउडी अशें दिसता न्ही, पूण म्हाका दिसता टेम्परेचर न्ही बरो हा, कित्याक की उठले तशें भायर येता न्ही हांव विंडो ओपन करून बेडरूमाचो. तर लोकांनी न्ही जॅकेट बिणी कांय घालूंक ना, म्हणल्यार एटलीस्ट लायट कापडां घायलाय. तर तेका लागून न्ही हांवेंय असलीच कापडां सोडयलाय. ओके, म्हणल्यार हांव कापडां घालपाचे पयलीं न्ही चॅक करता सारकें भायर दुसऱ्यांनी कसली कापडां घायलाय, म्हणल्यार कोणें जॅकेट बिणी सोडयला कितें. जॅकेट सोडयला म्हणल्यार वय भायर न्ही मातशें थंडी हा तेका लागून सोडयला आसतलें. आनी मागीर हांवूय सोडयता आनी तसलेंच न्ही हांव ड्रेसिंगूय करता. तर आज चयलें की तेमी न्ही आजून तसलेच कापडां घालूंक लागलाय. आनी हे वन पीस हा पूण सकयल न्ही हांवें लेगिन्स घायलाय आनी ब्लॅक लेगिन्स हेजेर बरें पडटाय. आनी म्हाज्या पांयांनी आतां बाय गॉड्स ग्रेस बरो हा गायज. म्हणल्यार लास्ट व्लॉगान हांवें तुमकां दाखयलेले ऑन थर्सडे न्ही, आनी मागीर फ्रायडेकूय आसलेली सूज, पूण मागीर फ्रायडे राती न्हिदून उठले न्ही सकाळचे सॅटर्डे, तर मातशी देंवली आनी देंवन न्ही आतां फुल्ली हे हा म्हणल्यार फ्लॅट जाला पांयो. ओके, तर तेशें उलयता उलयता न्ही म्हाजो मोबायलाचो स्टोरेजाचेर तो फूल जालोलो गायज. तर आतां तेका मॅनेज केला आनी परतून स्टार्ट केला व्हिडिओ. तर हांव कितें सांगतलें जाणा, लास्ट व्लॉगान हांवें ते पांयाचे घायलेले न्ही तेन्ना जायते जाणांन म्हाका अशे एडवायजींग कॉमेंट्स घायलाय, कन्सर्न दाखयला आपली. तर तेका लागून न्ही सगल्यांक थँक्यू सांगूंक सोदता. ओके, म्हणल्यार हांव तेच न्ही ऑलवेज चिंता म्हाका युट्यूबार न्ही चड व्ह्यूज मेळना जाल्यार ना मेळूं, पूण न्ही तुमचे भाशेन म्हाका मनशां मेळ्ळाय की म्हाका कितेंय त्रास आसले न्ही रोखडे कमेंट करून म्हाका कम्फर्ट कोत्ताय, म्हणल्यार म्हाका एडवायस कोत्ताय, म्हाका कन्सर्न दाखयताय. तर येस व्हडले गायज, व्ह्यूज इज सेकंडरी, पूण न्ही तुमचो मोग आसा म्हाका ऑलवेज फर्स्ट आसतलो. ओके, तेका लागून न्ही म्हाका तुमच्याशी पयस बी वचूंक मन करना. म्हणल्यार एक अटॅचमेंट अशें जाला तुमच्याशी म्हाजें. तर थँक्यू तुमकां सगल्यांक. ओके, आनी आतां हांवें कॉफी केला आनी कॉफी करून न्ही तितून 4-5 हे कितें तें बटर बुडोवन दवरलाय आनी व्हिडिओ स्टार्ट केलेलो. तर आतां ते बटर सॉफ्ट जावपाचे पयलीं न्ही आपली कॉफी पिवन घेता आनी मागीर मेळटा तुमकां. आनी काल न्ही हांवें चिकन टिक्का केलेलो, तर तो जायतो उरलेलो. तर तेच न्ही आतां स्टिफनूय घेवन गेला टिफिनाक आनी हांवें म्हाज्या टिफिनान पॅक केला. ओके, आनी म्हाका 1-2 जाणांचे कॉमेंट येयलाय की डॉक्टराक दाखय म्हणून. तर न्ही हांव चिंता कितें जाणा, आतां पोत्तून जाल्यार न्ही म्हणल्यार 2 पाटी जाले, आतां 3रे पाटी पोत्तून जाल्यार न्ही तर मागीर हांव अपॉयंटमेंट घेतले डॉक्टराचे. म्हणल्यार डॉक्टराचे अपॉयंटमेंट मेळूंक न्ही मातशें मुश्कील गायज, तरी पासून आय वील ट्राय. ओके, तर आतां कितें जालें जाणा, म्हाजी फर्स्ट बस आसलेलीचे ती हांवें मिस केली म्हणल्यार म्हाका न्ही टायम लेस आसलेलो आनी म्हाका सुसेगाद बसून न्ही च्या पिवंक जाय आसलेलें. तर चिंतलें वचून दी म्हणून, कित्याक की तशें बी ती बसीन गेल्यार न्ही हांव मातशें बेगीनूच पावता. ओके, तर आतां तेजे उपरांतची बस आसा ती घेतलें हांव आनी ती बस न्ही म्हाका सारके टायमार पावयता. म्हणून हांव हिंगा सुसेगाद बसून कॉफी एन्जॉय कोत्ता तुमच्याशी मातशें खबरो मारूंक लागला. आनी आतां बस स्टॉपार न्ही कोण नाही, खाली हा बस स्टॉप. थिंगा असल्यार एक बस येवंक लागला, पूण ती म्हाजी ना, ती दुसरी बस. तर हेजे उपरांत न्ही ती येतली होपफुली. हॅलो गाईज, तुम्ही म्हणटली मोनिका बसीन वयपाचें आसलेलें आनी आतां कारान कशें बसला गाय म्हणून. तर आतां न्ही जावंक लागला इवनिंग आनी हिंगाचे कोण येयला म्हाका घेवंक, पूण आतां आमी घरा वचनाय गायज, आमी वयताय म्हाज्या फ्रेंडागेर. म्हणल्यार न्ही काल तेणें म्हाका मेसेज केलेले की पालक बिणी घेवन वच म्हणून. तेमचे हिंगा फील्ड आनी तेमी ग्रो कोत्ताय एवरी समर. लास्ट समरूय हांवें दाखयलेलें म्हाका दिसता. तर तेणें काल मेसेज केला की येवन न्ही घेवन वच म्हणून. तेमी हार्वेस्ट केला आसतलें आनी तेमचे ते भाजयो आनी ते पालक बिणी न्ही खूब टेस्टी लागता गायज. म्हणल्यार आमी शॉपासान हाडटायचे इतले टेस्टी लागना, पूण तेमचे ते होम ग्रोन आहा न्ही ते चड टेस्टी लागता न्ही रे. होय, लास्ट टायम तिणें दिलेली न्ही पालक आनी 1-2 दुसरी भाजयो दिलेली, चड टेस्ट आसलेलो, देखून हांवें ताका पयलींच सांग. तर गायज आतां पोतून न्ही सकाळचे भाशेनूच जालें म्हाजें न्ही स्टोरेज पोतून फूल जालें गायज. तर आतां पोतून सॉर्ट केला. ओके, तर हांव कितें सांगतालें जाणा, हे पाटी हांवें ताका पयलींच सांगून दवरलेलें की हार्वेस्ट कोत्तेलीच तुमी तेन्ना म्हाका लागून कुशीन काडून दवर म्हणून. तर काल ताजी मेसेज येयलेली आनी आतां वयते घेवंक, म्हणल्यार स्टिफन वयतलो, हांव बसून रावता कारान.
आमी दोगांयनी पयलीं एकूच रोडार रावताली गायज. मागीर थोड्या वर्सां पयलीं तेणें घर घेयलें आनी हे रोडार येयले आनी मागीर एक वर्सा पयलीं आमी घर घेयलें आनी आमी त्या सायडीक गेली. नाजाल्यार आमी दोगांयनी आशिकूच आसलेली थोड्या वर्सां मसूर म्हणल्यार जेन्ना आमी युकेन येयलेली न्ही ते येयले आनी तेजे 1 विकाच्या उपरांत आमी येयली. तर आनी आशिकूच येयलेली. तर अशें आमचें फ्रेंडशीप जालें आनी आतां मातशें न्ही पयस जालें. तेमी आपलें घर घेयलें आमी आपलें घर घेयलें आनी मातशें आतां डिस्टन्स अशें जाला. तर केन्ना केन्नाच मेळटाय. तर तेशें चेया कितें भाजी मेळटा ती. ओके म्हणल्यार मेन तर म्हाका पालक जाय. पालक न्ही बरी टेस्टी आसता आनी तांच्यांनी अशे बारीक बारीक लिव्स आसताय पालकाचे. तर तितून सो टेस्ट आसता गायज. तर से गायज फ्रेंडांनी पालक दिलेली से तेजे हांवें बरें एक पालक पनीर केला आनी हें मातशें न्ही पातळ दिसूंक लागला. पूण न्ही आतां थोड्या टायमाच्या उपरांत कितें जातलें जाणा मातशें थीक जातलें. तेका लागून हांव चड पयलीं सावन थीक करना. मातशें रावन मातशें थंड जाल्या उपरांत आनी थीक जातलें तें आनी कन्सिस्टन्सी न्ही सारकी जातली तेजी. आनी हिंगाच हांवें तडका पॅनान न्ही घायला थोडीशी घी म्हणल्यार एक लास्टाक धाकटोसो तडका दिता हेजेर आनी तितून हांव घालतलें चॉप्ड लसूण आनी कांय न्हू फायनली चॉप्ड लसूण घालतलें मातशें चड आनी तेजोच न्ही एक बरो तडका दितलें. आनी लसणाक न्ही आतां हांव बरें मातशें चड हें करून घेतलें म्हणल्यार ब्रावन बरी करून घेतलें कित्याक की न्ही तेजो फ्लेवर मागीर पालक पनिरान न्ही बरो येता तेका लागून. तर आतां एका न्ही बरें ब्रावन करून घेता आनी हें होम ग्रोवन पालक आहा न्ही तर तेजें न्ही पालक पनिराचो टेस्ट आहा चड बरो येता. फायनली लसूण हिंगा बरी फ्राय जाला. तर आतां एका डायरेक्ट न्ही घालता आमचे पालक पनिरान. तर गायज आतां हा आनी एक दुसरो दीस. ओके आनी जावंक लागला सांजचो टायम आनी कामासान येवन रांदलें बिनलें. आज 2-3 आयटम केले तेका लागून मातशें न्ही चड लेट जालें न्हांवून. आनी आतां न्हांवून फ्रेश जावन येयला सकयल आनी चिंतलें मातशें न्ही व्हिडिओ कंटिन्यू कोत्ता म्हणून. तर तुमकां न्ही सगळ्यान पयलीं हांव दाखयता की हांवें आज कितें रांदलां तें. आनी तितूंतल्यान न्ही एक वस्त हाचे म्हाजी आनी पलाची फेवरेट चोर न्ही चड हॅपी जाला आज हांवें तें केलां म्हणून तुमकां दाखयता. तर सगळ्यान पयलीं आमची दाळ सोया गायज. म्हणल्यार आज न्ही भरून हांवें कोरिएंडर घायलाय म्हणून कोरिएंडर अशें वयर दिसूंक लागलाय. तर एका एक्स्ट्रा दिता आनी दाखयता तुमकां आमची यम्मी दाल. ओके ते तितून मातशें चिली पावडर बिणी घायलाय म्हणून न्ही मातशें अशें रेडीश सायडीर आहा तें. तर ही दाळ केला आनी तेजे बरा केला आमची भाजी जे हेजी खबर कोत्तालें हांव म्हणल्यार ही भाजी आसे ती म्हाजी आनी पलाची फेवरेट. तर चोवन कळ्ळा आसतलें तुमकां खंयची भाजी आहा ती म्हणल्यार रेड पंपकीन भाजी. आनी कोणाची फेवरेट आहा म्हाका कॉमेंटान सांगाय. ओके म्हाजी तो चड फेवरेट ल्हानपणीसान आनी पलाकूय न्ही म्हाज्या भाशेनूच टेस्ट येयला. म्हाका कितें कितें बरें लागता तें चड करून पलाकूय न्ही बरें लागता. तर हितून हांवें घायला हें खोबरें आनी बरी जाला ती म्हणल्यार बरें अशें शिजलायचें पंपकीन तें. तर तशें आनी एक लास्ट डीश दाखयता तुमकां. तें आमचें सालमन फ्राय जावन बसलाय हिंगा म्हणल्यार व्हडले पीस आसलेले न्ही तेका लागून 2च फ्राय केलाय आनी पलूय न्ही चड खायना. तर 2 न्ही पुरो जातले आतां रातीक लागून. तर हे सगळें करूंक म्हाका मातसो न्ही टायम लागलो आनी देखून आज न्हांवूंक मातशें लेट जालें. पूण कांय नजो आतां कितली 9 देखून जावंक ना तरी पसून. आनी स्टिफन बसून आपले मॅच चयता. आज कोणाची हांव अर्जेंटिना हुई आनी कोण हुई तेकाच खबर आसता तें सगळें. तर 8 स्टार्ट जाला न्ही आतां 1 आवर जावंक येयलो. तो बसून आपली मॅच एन्जॉय करूंक लागला. तर तशें आनी टायर्ड जाले उपरांत न्ही गरम उदीक न्हांवतायचें म्हणल्यार मातशी गरमी आहा आजकाल तरी पसून न्ही हांव मातशें गरम उदीकूच न्हांवता गायज. कित्याक जाणा अशें गरम उदीकाचे हे घेयलें न्ही शेक मातशें न्ही टायर्डनेस आहाचे दिसभराची ती मातशें उणी जाता. पूण हांव कितें चिंतलें जाणा गायज आज न्हांवता म्हाका हे थॉट येयलो की आमी सांगताय टायर्ड जाली पूण म्हाका खबर हांगा असलें ट्रॅव्हलिंग कितलें कम्फर्टेबल आनी इजी तें म्हणल्यार बसीन न्ही सुसेगाद बसून वयपाचें. बस जावं ट्रेन जावं कितेंय जावं. तर हिंगासलें ट्रॅव्हलिंग म्हणल्यार ट्रान्सपोर्ट म्हणल्यार न्ही व्हेरी इजी. तर आमी इतले कम्फर्टान ट्रॅव्हलिंग कोत्ताय मागीर थिंगा दिसभर चॅरार बसून आसताय. येता आसतना बी कम्फर्टेबली न्ही बसून येताय. म्हणल्यार हांव तो कारणूच येता तुमकां खबर आहा स्टिफन घेवंक येता तरी पसून आमी इतले टायर्ड जाताय. आनी हांव चिंतालें आमचे बॉम्बेन ते मुंबई लोकल ट्रेन तर तुमकां खबरूच आसतली न्ही कितली बरी आसता ती न्ही.
कोणाक खबर आहा तांकां खबर हांव कितें सांगूंक सोदता तें ओके. तर बावडीनी तितून ट्रॅव्हलिंग कोत्ताय लटकून आनी जर भितर घुसूंक मेळ्ळें रे न्ही, भितर खंय जागो मेळटा म्हणल्यार सांजचो टायम फूल पॅक न्ही, तर भितर घुसून मागीर ते उबे रावपाचे. कोणें हिंगासल्यान धक्को मारलो, कोणें थिंगासल्यान धक्को मारलो आनी मागीर केन्ना केन्ना हे आर्ग्युमेंट फेस करूंक पडटा. जायते न्ही तेमकां हार्डशीप हे फेस करूंक पडटा गायज. आनी मागीर घरान येयले उपरांत मागीर घराची कामां कोराय, घर चेयाय, भुरग्यांक सांबाळाय आनी मागीर रांदप कोराय आनी मागीर पोत्तून सकाळीं उठून पोत्तून तेच हितून वसाय रुटिनार आनी तेच हार्डशीप फेस कोराय कामांक पावता मुसोर आनी कामासान घरा येताय मुसोर. तर हांव चिंतालें आमकां न्ही तरी पासून जायते कम्फर्ट हा म्हणून तेमकां न्ही जायते हार्डशीप करूंक पडटा आनी तेमचे कंपॅरिजनान आमचें न्ही हें कांय ना जाणा. तर हॅट्स ऑफ टू दोज लेडीज म्हणटा हांव. तर हांवें चिंतलें हे थॉट म्हाजे तकलीन येयलाच तुमचे बरोबर बी शेअर कोत्ता म्हणून. तर तुमकां कशें दिसता अशें म्हाका कमेंटान सांगाय की हांव जशें चिंता तें सारकें हा की ना. म्हणल्यार से हांव हें सांगना की आमचें काम हाचे तें लेस हें हा म्हणून टायर्डाचें आसतलें ओ लेस एक्झॉस्टीव आसतलें म्हणून पूण हांव कंपॅरिजनान सांगता. म्हणल्यार आमी थिंगा दिसभर बसून आसताय ऑफिसान, फिजिकल वर्क आसना पूण मेंटली न्ही जायते एक्झॉशन जाता. तरी पासून न्ही एज कम्पेर्ड टू दोज लेडीज आमचे हे हाचे सिच्युएशन इज फार बेटर म्हणटा हांव. जावं ती थिंगा ऑफिसान काम कोत्तिली लेडीज ओ हार्डवर्क वेर हावजान बिनी काम कोत्तिली लेडीज, पूण तेमचें न्ही मातशें हे हाचे मातशें ती जर्नी वर्क जर्नी मातशें डिफिकल्ट एज कम्पेर्ड टू आज. तर तेच तुमचे बरोबर बी न्ही हांव शेअर करूंक सोदतालें ओके. तर आतांचे दिसता न्ही तुमकां भायर काडूंक जावंक येयला म्हणल्यार 9 जावंक येयली न्ही, थोडो काडूंक जावंक लागला ओके. आनी तुमी सांगताली न्ही डॉक्टराचो अपॉयंटमेंट घे आनी डॉक्टराक दाखय. हांव तेका लागून न्ही मातशें फाटीं सोदता हिंगा डॉक्टरांक फुडें वचूंक बिणी सोदूंक. कित्याक जाणा बेगीन मेळना हिंगा अपॉयंटमेंट. आज हांवें फोन केलेलो म्हणल्यार म्हाजें न्ही पोत्तून मातशें सुजूंक लागला गायज. तर हांवें चिंतलें ह्या पाटी न्ही डॉक्टराक दाखयल्यार बरें. तर आज कामाक फुडें न्ही हांवें ब्रेकान फोन केलो पूण मागीर तेमी सांगूंक लागली की आमी लिंक धाडटाय आनी मागीर ते लिंकार वचून ते फॉर्म भरूंक पडटा आनी मागीर डॉक्टर एनालायज कोत्तली फॉर्मांक आनी जर डॉक्टराक अशें लागलें न्ही दॅट आय नीड अपॉयंटमेंट तर मेळटलें अपॉयंटमेंट, अदरवायज म्हाका खबर ना कितें जातलें. तर तसली खबरो गायज हिंगा अशें ना हिंगा इंडियाच्या भाशेन की तकली दुखली, जोर येयलो, हात दुखलो, पांय दुखलो, चल बेगीन डॉक्टरा कडेन गेले, नंबर लायले आनी अर्द्या वराचे भितर हातीन न्ही गुडयो मेळ्ळी, प्रिस्क्रिप्शन मेळ्ळें अशें हिंगा ना. तर आतां तो फॉर्म हाचे हांवें भरूंक ना म्हणल्यार कामा कडेन आसलेलें न्ही हांव आनी चिंतलें घरा वचून भोत्तलें. तो आतां टायम मेळ्ळा तर चिंता भोत्ता आनी भरले उपरांत न्ही तुमकां अपडेट दितलें हांव हे डॉक्टराचो अपॉयंटमेंट म्हाका मेळ्ळो की ना तो ओके. तो तशें आनी हो व्लॉगूय न्ही हांव हिंगाच एंड कोत्ता गायज आनी परतून मेळया एक न्यू व्हिडिओ टिल देन टेक केअर एंड बाय.